प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शोर्तमान जावन आसा मातवाचो 10वा विसवूर, वोड 7 ते 15 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्सेस 7 to 15. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी वचून सुर्गीचें राज येवचें जालें अशें पुरगूट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, कोडकारांक नितोड करात, देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुक्या दियात. तुमचे कोडे भांगार, रुपें, तांबे लेगून पोत्यान आसचेदूय. न्हय म्हूण वाटेक बुती, वो 2 आंगाविली, वो वाणो, वो दांडो, कित्याक वावराड्याक आपले जेवण खाण फावो. खंयच्याय एका नगरांत वो गांवांत भितर सोदतोच तातूंत कोण माणसुगेचो मनीस आसा तो सोदून काड, आनी थंयसरले भायर सरोसोर तांगेर रावात. ताचे घरांत भितर सरतना हे घराक शांती अशें म्हणून ताका नमान करात. आनी ते घराक फावो जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, फावो न्हय जाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. आनी कोणी तुमकां येवकार दिना जातीत जाल्यार, न्हय म्हूण तुमची उतरां आयकना जातीत जाल्यार, ते घरांतले वो नगरांतले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ फाफून उडयात. हांव तुमकां खरें सांगता, जोडटेच्या दिसाक सोदोम आनी गोमोरा नगरांची जोडटी ह्या नगराचे जोडटे इतली खोर जावची ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जें शिवर्तमान आमी आतांच वाचलां तातूंत जेजू आपल्या शिसांक दोगांक थंयसर नगरांनी धाडटलो, ज्या जाग्यार तो आतां देवाचें उतर पुरगूट करपाचो आसलो तो. आनी भाव भयणीनो, ह्या आयच्या 15वी बोडीन जेजू कितें म्हणटा आपल्या शिसांक? तो म्हणटा, हांव तुमकां खरें सांगता म्हणटा, जोडटेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा नगराची जोडटी ह्या नगराच्या जोडटी इतली खोर जावची ना. आनी कित्याक गाय अशीं उतरां म्हणटा? जेन्ना जेजून आपल्या शिसांक दोगांक धाडले आनी तांकां सांगलें की वसात, देंवचार काडात, लोकांक बरी करात, जो कोण तुका येवकार दिता तांच्या घरार रावात, थंयसर तांकां शांती मेळटली त्या घराब्याक. पूण जीं कोण तुका नाकारतात तुजी धूड पासून फाफडून उडय आनी थंयसरलो वस. कित्याक जोडटेच्या दिसा जे लोक तुका नाकारता, जेन्ना तूं देवाचें उतर पुरगूट करून गेलोय, थंयसर तांकां उतराची सजमणी दिवपाक गेलोय, ताणें तुका नाकारलो, जोडटेच्या दिसा ह्या लोकांक इतली खोर जोडटी जातली. आनी भाव भयणीनो, आमी जाणो की जोडटीच्या दिसा आमी सगलो लोक जेजूक मेळटलो, जेजू आमकां मेळटलो जोडटीच्या दिसाक. सगल्यांक जोडटी आसतली. पूण जो कोण देवाच्या उतरान आपलें जिवीत जियेला आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे ताणें आपलें दुसऱ्यांक बरी खबर दिल्या, तांकां आतां स्वर्गीचें सूख फावो जातलें. जो कोण खरेपणी खूब लोकांक देवाच्या राज्यांत ताका इनाम मेळटलो. पूण ज्या लोकांनी देवाचें उतर करूंक ना, देव उतर पाळूंक ना, आनी दुसऱ्यांक जी देवाचें उतर पुरगूट करून गेली तांकां नाकारला, पयस दवरल्यार, तांचें नांव पिड्यार गेलां, तांकां पयस दवरल्यार, भाव भयणीनो, जोडटेच्या दिसा तांकां एकदम खास जोडटी जातली. आनी भाव भयणीनो, आज जेन्ना आमी शिवर्तमान आयकता, आमी जाणो की आमी ह्या संवसारांत आतां जियेता, आमकां वेळ हा, आमी देवाचें उतर आयकता. आमी जेन्ना ह्या संवसारांत आमची चोत्राय कितल्या वस्तूंचेर आसा. कित्याक आमी जेन्ना ह्या संवसारांत आसा, आमी म्हणटा आमी मिसाक वेता, आमी इगोर्जेक वेता, आमी आमचे मागणे करता. पूण हें देवाचें उतर हें आमकां कित्याक गरज? आमकां नाका गरज. आमी आमचें देवस्पण करता, आमी आतां आमचें जें इगोर्जेन आमी करता तें पुरो आमकां. आनी आमकां आतां ह्या संवसाराच्यो खूब वस्तू आहात करपाक. आमकां कामाक वचूंक जाय, आमचें जेवण करूंक जाय, आमकां हें प्रोजेक्ट करूंक जाय. आमी इतल्या कामांनी, ह्या संवसाराच्या कामांनी आमी बुडल्या की आमी आतां देवाच्या उतराचेर चोत्राय धरिना. देवाचें उतर म्हणल्यार जेजू. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, आमी देवाचें उतर आयकता, आमी त्या उतराचेर नियाळ करता, आमचो आतां संबंद जेजूशी घट जायत वता. आमी जेजूक आतां चड आनी चड ओळखूंक पावता. आमी आतां तेजे उतरा वरवीं आमकां देव आनीक जाणवाय दिता.
आणि जेन्ना आमकां तो जाणवाय दिता, देवाच्या जाणवायेन आता आमच्यान सोपेपणी आमचे काम करूंक जाता, पवित्र आत्मो आमकां आदार करता। आणि भाव भयणीनो, जे आमी पयलीं इतलो वेळ काडून आमी ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी आमी काम करताले, आता तो थोडो वेळ जाता, कित्याक आमकां देवाची जाणवाय मेळटा आणि आमी भाव भयणीनो आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, ते उतर आमी पाळूंक पावता आणि आता ही बरी खबर आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता। तर आयज भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आमी देवाचें भोगसणे मागुया, कित्याक आमी फकत धर्मान बुडल्या जाल्यार, आमी देवास्पणान बुडल्या जाल्यार आणि आमी देवाचें उतर आमी पयस दवरना जाल्यार, लोक जो आमकां देवाचें उतर शिकोवंक सोदतात, आयला आमच्या जिवितान शिकोवपाक, आमी तांकां पयस दवरता। जेजू आयज आमकां सांगता, जोडटेच्या दिसा आमकां आनीक दुसरो चान्स मेळचो ना, आमी खरेपणी एमकोणान वेतले। आमी भाव भयणीनो इगर्जेक गेले जाल्यार पूण आमचो संबंद जेजूशी घट जावंक ना जाल्यार, खरेपणी आमी जेजूक ओळखून घेवंक ना जाल्यार, तो आमकां जोडटेच्या दिसा म्हणून हांव तुका ओळखो पासून ना। म्हणटच भाव भयणीनो, आमी आयज आमकां जो प्रश्न विचारुया, आमी जेजूक ओळखता गाय, आमी ताचें उतर जाणो गाय, ताचें उतर आमी पाळटा गाय, खरेपणी जो आमकां आमच्या जिवितान येता तो आमकां शिकोवंक, ताचें उतर आमी आयकता गाय, आमी फकत तांकां पयस दवरता, आमी ताचें नांव पिड्यार करता, तांकां नाकारता, आनी आमी जें करता तें आमी सजमता की व्हडलें करता तें। आयज आमी खरेपणी देवाचें भोगसणें मागुया आनी देवाचें उतर रिगून रावून, तें उतर ताचेर नियाळ करून, तें उतर आमी दिसपट्या जिवितान पाळून, आनी तें उतर जें आमी पाळटा आनी एक जैतिवंत जिवीत जियेता, तें उतर आमी दुसऱ्यांक दिवपाक आनी तांकांय देवाच्या राज्यान हाडपाक आयजसान आमी वावरुया। तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो तुमकां सगल्यांक। आमच्या सर्वंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक घट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेता।